25 years of serving people, make Inland Builders to feel proud in providing best residences to thousands of families in and around the coastal district of Karnataka. Happiness, luxury, best infrastructure, and ever choose an environment that suits the international standard of living, not just satisfaction. Inland Windsors, Airport Road, Mary Hill, Mangalore. Inland Eclon, the symbol of your status. Balalbagh, Mangalore. Inland Eon, homes, not just apartments. At Matadakani Road, Gandhinagar, Mangalore. Inland Ethos, pleasant living. Mahamai Temple Road, Temple Square, Mangalore. Inland Sovereign, a source of contentment. Mannagudda, Mangalore. Inland Espana, near Bijoy Church, Mangalore. Inland Imad, Hegdenagar, Bangalore. Inland Ilan, Matadakani, Mangalore. Inland Impala, Ullal, Mangalore. Projects shortly launching. Inland Astoria, Valencia, Mangalore. Inland Mayura, Puttur. Inland Ilanza, Sahakarnagar, Bangalore. Inland Infrastructure Developers Private Limited. Inland Onnit, 3rd floor, Navbar Circle, Mangalore. Ya charitrik manchere kitlishe prakyat natakesyon. जायते नाटक तांणी सादर केल्यात. ह्या सर्वांक मान बगावन वर्साक एक तरी गंभीर नाटक सादर करीचे म्हणल्या उद्देशान हांवें हें एक ल्हानवेस हांव हातीन घेतलां. कोंकणी नाटक क्षेत्रांत बंगराळ्या वर्साक पांय तेंकता आसतना म्हज्या बंगराळ्या चेप्याक बंगराळे पाक बसयल्ल्या करावळ कोंकण हांकां हांव आनी म्हजी पोतीण मिन्ना रुजाय आभारी जावन आसा. मनशाचें जिवन एक सुर्या दर्यांत शेडांतल्या वड्यार पळोवन आरामकत जावन पयशिल्ल्या तडीक पावोवंक भायसरल्या एका पळयणाऱ्या बरेंच मनीसल्लो हरी एकलो विविध रंगांत साहसी जावंक चिंता. कोण सोलवाता आनी कोण अंत पर्यंत जिखता. सलवल्लो परत आपल्या शेवटांत जिखूंक प्रयत्न करता आनी जिखुल्लो मुखल्या साहसाक आयतो जाता. नाटक म्हळ्यार एकल्यान एक पावटी कुडक्या कुडक्यांनी जियेल्लें जिवीत त्याच जाणांनी या हेरांनी 400 गा मुखार परत्यान एक पावटी जियेवचें. हें काम तितलें चलीच न्ही, हाका साहित्य जाय, हाका दिग्दर्शन जाय, हाका नटन जाय, हाका मेकअप जाय, हाका नेसन जाय, हाका संगीत जाय, हाका वीज दिवे जाय, साऊंड सिस्टम जाय, लोक जाय, वेदी जाय आनी सगळ्याचे की सड दुडू जाय. आमच्या कोंकणींत वृत्तीपर नाटक पंगड नांच नांत जाल्ल्यान सडावत संदर्भांनी नाटक बरोवच्या मनशांच ह्यो सगळ्यो गजाली माथे मारूंक जाय. मागीर ताणेंच आपल्या जिवितांत जोडिल्लें पुराय ह्या नाटका खातीर उदा करूंक जाय. बेन्ना रुजाय आनी मिन्ना रुजाय हांची जिनी सयत असलीच एक काणी. आपणें नाटक निर्माण करच्या संदर्भार जायते 100 कलाकार बेन्ना रुजायच्या माया मोगाची जर्प येवन दादोस जाल्यात. हजारांनी कोंकणी लोक कोंकणी नाटकां पळोवन संतोशाच्या सागोरांत उपेल्यात. आपल्या जिणेंतलीं कितलीं की वर्सां कोंकणी कलाकारांक दादोस कायका वयिल्लो, कोंकणी लोकांक संतोशान नाणयिल्लो बेन्ना रुजाय आपल्याच जिवितांत तसली एक दादोसकाय, तसलो एक संतोश आशेताना ताका मेळिल्लीं रोंटां मात्र फुगीची पळी
ताच्या वांट्याक केदाळे मेळिल्ली ना. कांय थोड्या संदर्भांनी थोड्या व्यक्तींनी तशें संघ संस्थांनी ताच्या बुजांक बरवशाचे पाकाटे खवयिल्ले आसूंक पुरो. आनी आज कारावळी कोंकण हांणी बेन्नारोजाच्या मळबार ताका जिवीत जिवोवच्या गरजेची बरवशाची किर्ना फांकयल्यांत. हातले एक एक किर्न बेन्नाबाग तशें मिन्नाबाईक भोव गरजेची आसात. मनशां तें आसची वर्ती महत्वाची आनी आपुरबायेची ग्रेस्तकायी ताची भास. भास म्हळ्यार फकत उतरां मात्र न्ही, भास मनशेपणाचें अस्तित्व, भासच मनशेपण. एक मनीस मनशा बरी जियेनांतल्या वेळार आमी कोंकणीन म्हणटा भास नातुल्लो या भास नातल्या बरी करता. तशें म्हळ्यार हो मनशा बरी जियेना. आमचे मदें आनी हेर मनजाती मदें फरक आसा जाल्यार भास एक महत्वाचें कारण. यस्स भाशेची सर मुखाट आपूण आसची भोव आकर्शीत खाला नाटक. आज जर तर आमची कोंकणी भास इतली ग्रेस्त जाल्या आनी परजळटा हाका एक प्रमुख आनी विशेश कारण आमचें नाटक आनी नाटक बरयणार आनी तांचे पैकी एक फाकीवंत शैले बरीत कलाकार बेनेडिक्ट मिरांदा श्रीमान बेन्नारोजाय. ताच्या नाटका द्वारे ताणें कोंकणी भाशेच्या अस्तित्वाक हीट घाला. ती पालेवंक फुलां दिवंक आनी फळां दिवंक सोसणीकायेची मिनत ताणें काडल्या. मोगाच्या बेन्नाबा तुका हांव हांगासारसच्या सर्वांच्या नांवान मान बागयतां आनी शाबासकी पाठयतां. नाटक मिस्थे बंद करतलो. जायत रे पुता, इतली वर्सां कश्ट काडन पोट मारन तुमकां व्हड केल्ले, आतां तुमी फारीक करचे पळयताना म्हजे अंतस्करण उमाळून येता. तुजे तसल्या निस्वार्थी आवयची भुरगीं जावन जल्म मारलें आमचें भाग न्ही गे मम्मी. भायर गेल्लो तें तूं भायर जावन भितर रिक्ताना सकळ्ळें म्हाका गेल्लो खंय म्हणून सांग. भायर गेल्लो म्हळ्या उपरांत खंय गेल्लो कित्याक गेल्लो हें सगळें सोडोवन सांगा जाय. आज हांगासर कितें विशेश आसलें तें तूं जाणाय. हांव जाणा आसलो आनी म्हाका उडासी आसलो. आज हांव इगर्जे तावन पाटी येताना तुज्या भावंडा सांगता तूंय आसतलय म्हणून हांवें चिंतिल्लें. आनी हांव आसलो तर तुका पसंद जातें ना म्हणून हांवें चिंतलें. सारकें सांगलें रॉनी तुवें. तुका म्हजे वयर मोग ना म्हणून हांव बरेंकन जाणा. म्हज्या जल्मा दिसा म्हज्या मोगाची सर भुरगीं सांगता मेळ्ळी, पूण तूं कळीत आसुनी पयस रावलो. वय हांव कळीत आसुनी पयस रावल्लो. कित्याक? हांव सर सांगतिनी सर वासुनी अनाथ जालां. आज सकाळीं उठोलो तूं भायर गेल्लो त्या ग्रेसीच्या घरा मू. वय कितें जालें? ओहो तर म्हजे वरनी तुका तें चेडू लागशिल्लें जालें न्हय. तुज्या बापायन आसली मर्याद काडली आनी तुवें कितें करूंक बाकी आसा रे. मनांतली भोगणां ही जाणा खंयचे रगले नाकात म्हणून घरास बसल्यार घरा बसून हारामाचे खाता म्हणटात. कामाच्या सोपनेर भायर गेल्यार हो मवाल्या बरी दीस रात भोंवता म्हणटात. बैलांत सोरूं की न्हय, बेटांत सोरूं की न्हय म्हणल्या बरी जाल्या गत म्हजी.
ते सगळे चितून तकली आटय नाका दाट्या वय हा तुका सपने तरी तर हा निजाय की बाकी सिंतिया ये आज तू एकलेन तसाय म्हण चिंता मम्मी दट्टू सक्कड असत हात धरूक हे पार्किने सिनेमा थिएटरीने हो मम्मी आज मम्मी सो झालो दिस इज इट तर हा बऱ्या वेळा पावलो म्हण दिसता मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे आंटी थँक्यू संतोष 100 वर्सां हांव तुमकां हावक मागता पुरो 60 वर्सांनी हांव अशी जाली आनी 50 वर्सांनी कशी जायन म्हूण कोण जाणा सिंती संतोषाक केक दी पुता तुमस दी मम्मी बर्थडे तुझो न्ही हांव म्हज्या तोंडार मिशयो पुटताना कोण टेबल जावन शिरवाल्लो तें तुवें आच्या आदी सांगलें आच्या आदी कितलें मात सांगिल्लें ताचे उपरांतलें सांगूंक ना ताचे उपरांत म्हाका काजार जालें ताचे उपरांत म्हाका धकटी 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 भुरगीं जाली उपरांत कितें जालें उपरांत म्हणजे मिशयो पिकोवंक जालो आनी ती पिकोवण म्हणटा आसात सायबा हांव म्हज्या बायले कडेन म्हज्या प्रोमोशना विशयंत आज सायबा कडेन उलोवण येता सांगून आयला कितें तूं का प्रमोशन वय सायबा न्हू ट्राय पूण ना जाली हांव खंय आसलो की तैंता एक इंच मुखार गेल्लो ना तूं मुखार वयतलो तरी कसो तुझ्या माथ्यार कंप्लेन सगळी रास आसा